पयर दिवाळी जाली आनी सरकारान एलपीजी सिलिंडराचे रेट वाडोवन कितलेशा लोकांची दिवाळी वाट लायली। काल पाडवो जालो, मडगांव कितल्याशा जाग्याचेर लायट नाशिल्ली, खूबदा लायट वचून काल आयल्या, 5-10-12 जातरी गेले आनी आयले। लोकांचो पाडवो सेलिब्रेट करपाक लोकांक खूब त्रास जालो। काल आज 3 तारीख इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आज पावर शटडाउन अनाउंस केला आनी आज आमची भाऊबीज। ही भाऊबीज म्हणली परंपरा कितलीशी वर्सां जाली मडगांवकार आनी गोंयकार सेलिब्रेट करता आनी मडगांवान तर बरे मोठे तरेन सेलिब्रेट करता। एक भाव एका भयणीगेर वता आनी हो सण सेलिब्रेट जाता, पूण आज कितलेशा घरांनी मडगांवान लायट ना हें पळोवन खूब वायट दिसता। हो जो पावर शटडाउन आसा तो फुडल्या आठवड्याक घेतल्यार जातालो, तो आजूच घेवपाक जाय असो नाशिल्लो, पूण तांच्यांनी तो आजूच घेतलो, कित्याक तें म्हाका खबर ना। म्हाका समजना हो सरकार गोंयकारांक आनी मडगांवकारांक फेस्टिवल सेलिब्रेट कित्याक सारके करपाक दिना। तो दिवाळी ते आज भाऊबीज लोकांक त्रास जायत आसा आनी हे एक्च्युली खरें म्हळ्यार इश्यू आमी काडपाचो न्ही, हो इश्यू काडपाचो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हांनी, तो मागीर काउन्सिलर असो नाल्यार एमएलए असो, तांच्यांनी हो इश्यू तेन्नाच काडपाचो जेन्ना अनाउन्समेंट जाल्ली। 3-4 दीस पयलीं सांगिल्लें की पावर शटडाऊन आज जातलो म्हणून, जाल्यार तांच्यांनी हो फुडें कित्याक व्हेलो ना? कोणाक काय कितें पडून गेल्लें ना काय कितें हें म्हाका समजना। हांव तांचे कडेन मागतां की घरा पुरते आनी फॅमिली पुरते रावचे न्ही, आनी तांच्यांनी मातशें लोकांचे हाजे बद्दल चिंतचें, स्पेशली ड्युरींग फेस्टिवल टायम्स। हांव सकाळच्यान पावर मिनिस्टराकूय फोन करपाक ट्राय करतां आनी तांचो म्हाका फोन लागना, पूण हांव ट्राय करत रावतलो की बाबा हो शटडाऊन मातसो तांच्यांनी जाता तितले बेगीन सोपोवचो आनी लोकांक हो फेस्टिवल सेलिब्रेट करपाक दिवचो म्हणून। आनी हांव सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्हा कडेनूय मागता आनी मिनिस्टरा कडेनूय मागता की फुडें फ्युचरान अशे फेस्टिवलाच्या टायमार लोकांक त्रास दिवचे न्ही, अशे त्रास लोकांक फेस्टिवलाच्या टायमार मडगांवकारांक आनी गोंयांक तरी जावपाक जायना।